सर्ग आणि संसाराच्या धनिया बाप्पा रायांच्या राया रत्नांच्या रत्नारा तुवें आमच्या वय दाखयलेल्या त्या अपार काकुळते पासो बाप्पा तुका आमी काळजां तावन नरकां दिता बाप्पा सर पदवेदार देव तूं जावन आसाय देवांचो देव तूं जावन आसाय धन्यांचो धनी तूं जावन आसाय बाप्पा तुज्या की वर्तो दुसरो देव ना तुज्या सारको दुसरो ना तूं महान तूं जावन आसाय बाप्पा सर्गार आनी पृथ्वीर तूं एकलोच देव खरो देव नीज देव पवित्र देव भाग्यवंत देव परिशुद्ध देव तूं जावन आसाय वगळाप वडवीक वैभव प्रताप रजवडकी बाप्पा सगळी तुजी जावन आसा बाप्पा त्या पासून हांव तुका अर्गां दिता बाप्पा तुका आमी पळोवंक ना पूण तुज्या पुता जेजू क्रिस्त मुखांतर तुजी वळख तुवें आमकां करून दिलाय आजुनी तूं आमचे लागीं उलोवनूच आसाय बाप्पा त्या पासून हांव तुका अर्गां दिता आसतना बाप्पा ह्या वेळा आमी सगळीं तुजीं भुरगीं ह्या दनपरीच्या वेळा बाप्पा तुजी उतार आयकूंक आमी हांगा सांगता मेळ्ळ्या बाप्पा देखून ह्या वेळा बाप्पा आमी उतार आयकूंक येता आसतना बाप्पा कसलेच अडकळ आमकां येनाशें वय जें कितें सैतानाक संबंद जाल्लें आळशीपण न्हीद झेम हें सगळें तुज्या पुता जेजू क्रिस्ताच्या नांवान सैतानाक संबंद जाल्लीं हर एक कामां ह्या वेळा तूं हुमटून काड बाप्पा आयकल्लें उतार बाप्पा हर एकल्यांनी त्या उतरांत तांचें काळीज मन ओडून दी वय बाप्पा देखून संवसाराक ताणें वचनासतना सैतानाक ताणें इडेन दिनासतना बाप्पा कालतेपणान तुजें उतार आयकूंक बाप्पा तांकां तूं कृपा दी पवित्र आत्म्याच्या सक्तेन तूं भर म्हाकाय बाप्पा हें तुजें उतार परगट करूंक तेच पवित्र आत्म्याच्या सक्तेन तेच पवित्र आत्म्याच्या बळान तूं भर म्हूण तुजे लागीं मागता बाप्पा हें मागणें करता बाप्पा तुज्या एकल्याच पुता जेजू क्रिस्ताच्या नांवान आमेन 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 मोगाचे न्हू बाबा मुखांतर देव उलयलो न्ही कश्टांच्या वेळार आमी कशें रावूंक जाय म्हण आमच्या जिवितांत कश्ट आयिल्ल्या वेळार सलवणी आयिल्ल्या वेळार निरासपण भोगिल्ल्या वेळार आमी कशें रावूंक जाय कश्टांच्या वेळार आमी दृढ रावूंक जाय कश्टांच्या वेळार आमी दृढ रावूंक जाय तो भाऊ म्हणलो न्ही कश्ट आयिल्ल्या वेळार म्हाका तेगे हे कश्ट कित्याक हे कश्ट म्हण पुरपुरचे गी पुरपुरूंक ना गुणगुणूंक ना म्हणून ताणें आमकां देवाच्या उतरां मुखांतर आमकां सांगलें कित्याक म्हळ्यार जायते फावटी आमच्या जिवितांत कश्ट आसता तेन्ना आमी कितें करता आमकां संतोश आमकां कितेंय संतोश भोगिल्ल्या वेळार आमी कितें करता देवाक आमी बरें करना हां खुशी जाली भारी खुशी पावता पूण इल्लेशें निराशी न्ही इल्लेशें दूख भोगिल्ल्या वेळार आमी जायते फावटी कितें करता देवाक आमी दुर्साता गुणगुणता पुरपुरता न्ही अशें आमच्या जिवितांत अशें जावंक नजो देखून आसा बायांनी सांगलें न्ही कश्ट येवचे कितें आमकां आमच्या बऱ्याकच जर तर म्हजे कश्ट येवंक नासलें जाल्यार न्ही म्हज्या दळदीरपणांत हांव मरतो आसलो म्हणटा न्ही हें देवाचें उतार आज म्हाका आनी तुका आमकां मेळना नासलें जाल्यार आमच्या जिवितांत आयल्यात गिनात कश्ट हर एकल्याच्या जिवितांत कश्ट आयल्यात मोगाचे न्हू पूण त्या कश्ट सगळ्या कश्टांतलें आज आमकां मुखार वचूंक ते कश्ट फूड करून मुखार वचूंक कोणें आमकां बळ दिलां जेजू क्रिस्तान आज आमकां बळ दिलां देखून किर्तनगारी म्हणटा हें धर्मशास्त्र म्हजो संतोश जावंक नासलो जाल्यार न्ही म्हज्या दळदीरपणांत हांव मरतो आसलो आमच्या जिवितांत मोगाचे न्हू ह्या कश्टांत हें देवाचें उतार म्हाका आनी तुका मेळना नासलें जाल्यार आमी कितें जाता आसलें हांव न्ही खंडीत मोगाचे न्हू आमकां जिवंक बरवस नाका म्हूण आमकां भक्ती आसलें गिना आज यस देवाच्या उतरान आमकां पाटी हाडला गिना म्हज्या जिवितांत तस्स जाल्लें मोगाचे न्हू म्हाका यस देवाच्या उतरान आज पाटी हाडला एक उद्देश आसा मोगाचे न्हू हर एकाक एक उद्देश आसा म्हणटा देवाचें उतार न्ही नश्ट्या मनशाक एका क्यास्ती पासून तरस लागें देवाचें उतार सांगता हर एक मनशाक एक उद्देश आसा म्हणटा देवाचें उतार तस बरी मोगाचे न्हू आमी आयकलें फादराबा मुखांतरी देव उलयलो कितें खंयच्यांतल्यान वाटकन दिता काय आमकां देव दर्यांतल्यान आमकां वाटकन दिता काय आसा गे दर्यो पळयल्यार आमकां वाट दिसता गे आमकां दिसता गे खंयसरी दिसता गे मास्तलेक म्हण इल्ली कळात मास्तलेक फाटल्यान बांदल्यार इल्लीशी खंय मसर आपूण वरीत तिका म्हळ्यार कळटा गे ना पूण आरण्यान आनी खंयच्यान वाटकन दिता आमकां आरण्यांतली आमकां वाट करून दिता पळय मोगाचे न्हू फाटल्यान मुखल्यान चारीय कुशींनी वाटच ना म्हूण भोगिल्ल्या वेळार एक वाट देव आमकां मात्र ते असाध्य भोगूंक करूं ह्या दर्यांतल्यान वाट करूंक आसा गी न्ही आमकां ते भोगता गे ना जावें आमचें जिवीत काबार जालें आमची जिणी काबार जाली म्हूण आमी चिंताव इस निमाणें म्हूण आमी चिंताव पूण देवान एक वाट तयार करून दवरली आसा म्हूण आमकां कळीत ना मोगाचे न्हू त्या वेळार फावो त्या वेळार ती वाट तो कितें करता ते दोळमेसर ती दमता मागीर त्या वेळार तो वाट तो उक्ती करता मोगाचे न्हू कितलीं तुजी 10 दारां दंपल्यार एक दार देव आमकां उक्तें करता मोगाचे न्हू देखून पाद्र्या म्हणलो न्ही खंयचे आमचे रथ दशरथ गी शात्र खंयचे रथ दसूंक आमकां पळया मोगाचे न्हू देखून सगळें हे कोणा वरवीं कोणाक आमी धरीचे घट्ट जेजूक घट्ट धरल्या वेळार म्हणून पाद्र्या आमकां म्हणाल सलवणी आमी सलवाना केन्ना आमी जेजूक घट्ट धरता मोगाचे न्हू बिलकूल आमी सलवाना जेन्ना जेजूक हांव आनी तूं घट्ट धरता जाल्यार सलवणी म्हणली आमच्या जिवितांत येवंक पुरो सलवणी आयल्यार कितें करता आमकां तें
जैत दिता मोगाचें तो आमकां आदार दिता कश्ट नांत म्हणना हर एकल्याच्या जिवितांत हर एकाच्या एल्लरा मनेया दोसे तू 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 तूच मोगाचें मरण नातलें घर ना कश्ट नातलें घर ना सगळ्यांच्या जिवितांत कश्ट आसा पूण त्या कश्टांत हांव न्ही देव आमकां कितें करता देव आमकां उतरयता मोगाचें ताचो सांगात ताच्या हजारपणान जर तर हांव आनी तूं आसा हांव ताका वळखता हांव जाल्यार देव आमकां उतरयता मोगाचें जेजू बोऱ्या गवळ्या जेजू स्वादीक बोळ्या सर्गी तांतून देवलोय सोदून म्हाका आयलोय पळ्ळे हांव ती शेळी तुका सुकोन गेल्ली तुजे थंय वोड म्हाका पयसोरूंक सोडनाका जेजू स्वादीक मोगा सांडलो हांवें तुका येमको डावाट धरली पिसाय वोट आदारली पाटी म्हाका आपय गायान तुज्या लिपय नाणोन पवित्रतान दवर सदां काळजान जेजू सर सुंदरा बोध लोबर तारा सूर्या प्रास्पर जळी मोवा प्रासड रुची बक्षी सुकी समेस करतूं म्हाका कुरपेस जातस ये पैन काबार सासना चौक दिसरगार कोण आमचो गवळी जेजू जावन आसा म्हजो आनी तुजो बरो गवळी मुखाचें न्ही आज त्या बापान आमकां एक बऱ्या गवळ्याक दिला गे ना कितलो बरो तो गवळी जावन आसा मुखाचें पळया आज हांव आनी तूं ताचे बोकरे जावन आसा कितें जावन आसा आमी बोकरे शेळयो ताच्यो जावन आसा मोगाचें पळया कित्याक आमकां पवित्र पुस्तकांत जायते कडेन आमकां वाचूंक मेळटा न्ही सुरवेर तावन आसा मोगाचें देवाक एक विशेश मोग गवळ्यांचेर न्ही सुरू तावन आमकां मागीर आमकां वाचूंक मेळटलें गवळ्यांचेर एक देवाक एक विशेश मोग पळया मोगाचें गवळी कितें करतात नीज गवळी खरो गवळी एक बरो गवळी आपल्या बोकऱ्यांचो मोग करता गे ना खंडीत तो मोग करता मोगाचें पळया जर तर ह्या बोकऱ्यांक सरयत आसतना गवळी बोकऱ्यांक सरयतात न्ही जर तर एक बोकरो सुकोवन गेलो म्हूण चिंत्या न्ही एक बोकरो सुकोवन गेलो म्हूण चिंत्या ताका कळना तो येता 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 शिदो येताच ताका खंय येता म्हूण आपणाक कळीत ना वाटच ताका कळना कित्याक म्हळ्यार कोण ना ताच्या लागीं आतां गवळी ना म्हूण चिंत्या तो खंय येता म्हणून सुद्दां ताका कळीत ना ताका सांगतले कित्याक तो गवळी आसल्यार मात्र ताका सारकी वाट दाखोवन दिता गे ना न्ही सुकून पडलेल्या वेळार ताका खंय येता म्हूण तो कळ्ळें खंय वचून पावता म्हूण ना न्ही पळया आतां आमी आमची भुरगीं आतां चिंत्या व्हडल्या खंयच्या आमच्या आसा फंक्शनां या व्हडल्या खंयच्या एका आसा फंक्शनांत आसा म्हूण चिंत्या आतां आमची भुरगीं जावं परत मोंगलाक आतां चिंत्या खंय एक ल्हान भुरगीं सुकोवन पडलें आमचें सांगात आसता आमचें हात धर नासता हात धरन ती तांच्या इतल्याक येता आसतना ती खंय येतात सुकोवन गेली तांकां कळटा गे खंय येचें म्हूण तांकां कळना हांगा सोदता थंय सोदता लास्ट निमाणें मुखार वचून मागीर तांकां
सुकोवन पडटात गे ना खंय येचें म्हणून तांकां कळना मोगाचें न्हू निमाणें कित्याक जर बोकरो गोवळी तांच्या सांगाता आसा जाल्यार म्हळ्यार बापूय तांच्या सांगाता आसा जाल्यार चुकतात गे भुरगीं ना बापायन हात धरलो म्हण चिंत्या बापायन घट्ट धरलो हात म्हण चिंत्या भुरगीं सुकोवन येतात गे भुरगीं सुकोवन वचना जर तर आमचो बापायन इल्लोसो हात सोडलो तांकां इल्ले फ्री सोडले दोनी हात सोडले म्हण चिंत्या तांच्या इतल्या ती कितें ल्हव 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 मुखार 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 येतात मागीर वाटच चुकता बापाय दिसाना पाटी मुखार पळयतात खंय दिसाना मोगाचें न्हू मागीर ती कितें करतात मागीर खंतिश्ट जातात दुकान ते जाता ते बरी मोगाचें न्हू हे गोवळी 4-5 गोवळी म्हण चिंत्या हे सुकोवन गेले म्हण चिंत्या निमाणें ते कितें जाता ते वचून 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 एका रानवट म्हण जातीच्या हातांक पडटात गे ना पडटात मोगाचें न्हू जर तर गोवळी ना जाल्यार अशें जाता आमच्या जिवितांत मोगाचें न्हू देखून आज बापान म्हाका आनी तुका एक बरो गोवळी आमकां दिला कोण तो जेजू क्रिस्त तर म्हजो आनी तुजो गोवळी कोण आज आमी त्या गोवळ्या विशयांत आज आमी जाणा जावया कोणाक आज आमी मोगाचें न्हू आमचो गोवळी करून घेजय आज आमी जायते आमकां कळीत ना मोगाचें सगळ्याक आमचो गोवळी करून घेतला तोय गोवळी ओय गोवळी ओय गोवळ्यो कोणाक हांवें आनी तुजो म्हजो गोवळी करून घेजय हे देवाच्या उतरा मुखांतर आज आमी पळया तर आमचो गोवळी कोण जावन आसा देवाचें उतर कितें सांगता बरो गोवळी कोण म्हूण जॉन चॅप्टर 10:11-12 आमी काडया जो आमचो शुभ वर्तमान आदे 10:11 आनी 12 हांव बरो गोवळी हांव बरो गोवळी बकऱ्या पासत आपलो जीव दिता पळया मोगाचें न्हू बरो गोवळी आपल्या बकऱ्या पासून कितें दिता काय जीव दिता म्हणटा जीव दिला की ना बऱ्या गोवळ्यान आमच्या सगळ्या मनशा कुळा पासून मोगाचें न्हू आज ह्या बऱ्या गोवळ्यान जीव दिला मोगाचें न्हू म्हण बापान पळया एकल्याच पुताक सयत सोडी नासतना सगळें आमच्या खातीर कोणाक सोडून दिला ताच्या एकल्याच पुताक सोडून दिला पळय बरो गोवळी आपल्या बकऱ्या पासून जीवस दिता पूण जो कोण कामाक रावला तो गोवळी न्हय पळया जो कोण कामाक रावला तो गोवळी न्हय आनी बकरे ताजे स्वंत न्हय देखून सुणे वागट येता ते पळयतच तो बकऱ्यांक सोडता आनी पोळ धांवता सुणे वागट बकऱ्यांक धरून दुस्पटायता कितें करता की सुणे वागट बकऱ्याक धरून दुस्पटायता बकरो गेलो की ना बकरो कित्याक ताणें ताचें जतन घेतो ना कित्याक तो ताचें न्ही तो कामाक रावला ताका बकऱ्यांचो मोग म्हणलोच ना मोगाचें न्हू कामाक तो कित्या खातीर आशेता ताका वाडटा रे ताचें काम जाल्यार जालें न्ही ताचें काम ताणें पयशे करून घेवन बकऱ्यांक काले जावन दी सुण्या वागाट व्हरून दी या वाघ व्हरून दी सिंह व्हरून दी खाले व्हर ताका पडून गेला गे ना तो कित्याक सांबाळसो मनीस ताका तितलें काम केल्यार सांबाळ मेळ्ळ्यार जालें म्हण जायते पटी पळय आतां हे बकऱ्याचे आतां दकल्याक आमी सांगचें जाल्यार आतां आमच्या लागीं एक रिक्षा आसा म्हण चिंत्या आतां एक रिक्षा आसा म्हण चिंत्या आतां ही म्हजी रिक्षा हांवें कोणाक दिली ही म्हूण चिंत्या आतां तो रिक्षा ताची रिक्षा जाल्यार आतां आमी म्हजी रिक्षा हांव कशें चलयता न्ही म्हजीच रिक्षा म्हणले करून एक फोंड आसल्यार बरें करून लूसून त्या फोंडांतल्यान हें करून कितें करता हांव बरें करून भारी सत्राय हांव घेता बरें जतन हांव घेता पूण तशेंच आनी एकल्याक ती आतां करूंक म्हाका भाडें करूंक म्हण दिलें तो कसो करता काय ताका पडून वचूना मोग आसल्यार तो खंडीत तो मोग दाखयता पूण जर तर ताचें मोग ना जाल्यार पोंडान पडून दी कालें जावन दी ढग ढग कोणाची आमची रिक्षा न्ही न्ही वचून दी म्हूण तशें करता तेच बरी मोगाचें न्हू कामाक कित्याक तो कामाक न्ही तो सांबाळा खातीर आशिता घरच्या कामांत येता कामाची आयली आतां कामाची काम करतात म्हूण चिंत्या घरा आतां ती कितें करतात तांकां कामाक धरला आयदनां पुसूंक गी कालें पुसूंक गी धरणं पुसूंक गी म्हूण चिंता तांचें काम कशें आसता आयदनांक आसता अर्दो चिकोल थंयच अर्दो कोयर थंयच कित्याक म्हळ्यार तांकां वाडटा रे तांचें काम जाल्यार जाल्यार आमीच जाल्यार आमच्या आयदनां कशें दिता बरीं करून दिता घेना आमचें घर कशें जडटा आमचें घर बरें करून जडटा कित्याक तें आमचें घर म्हजें घर तुजें घर आमचें म्हणटा आमचें म्हणटा आसतना आमी मोग करता घेना आमी मोग करता मोगाचें न्हू तेच बरी मोगाचें न्हू हांगा बरो गोवळी पळया तो कामाक दवरला म्हूण पळयना ताचो जर तर ताका बकऱ्यांचो मोग आसा जाल्यार तो कितें करता आपलो जीव सयत रिस्केर घालन त्या बकऱ्यांक तो राखता मोगाचें न्हू तो सांबाळटा आतां कोणाचें भुरगें खालें जालें खालें आपायार आसा म्हूण चिंत्या तें आमचें भुरगें न्ही आमकां कित्याक पडून गेलां म्हूण तें कितें करता आमी सोणचो त्या भुरग्यांचो कर तेंच भुरगें म्हजें भुरगें म्हूण चिंतून जर तर आमी कितें करता ताका मोग आसा जाल्यार ताका हेल्प करता घेना आमी करता मोगाचें न्हू तेंच हांगाय एक बरो गोवळी आपल्या बकऱ्यां पासून तूं जीवच दिता पूण पळया पूण बरो गोवळी कितें करता काय आपल्या बकऱ्या पासून तूं जीवच दिता काय कित्याक
तो बोकऱ्यांचो मुख करता. पळया तांतूच मुखार 14वी आणि 15वी वळ परत सांगता जेजू तें देवाचें उतार परत सांगता कितें 14वी आणि 15वी वळ. हांव बरो गवळी, जसो बाप म्हाका वळखता आनी हांव बापाक वळखता, तसो हांव म्हज्या बोकऱ्यांक वळखता आनी म्हजे बोकरे म्हाका वळखतात. म्हज्या बोकऱ्या पासत हांव म्हजो जीवस दिता. पळया म्हज्या बोकऱ्या पासत हांव म्हजो जीवस दिता मोगाचें. पळय आमचो बरो गवळी आमकां बरें करून वळखता मोगाचें. आमचो बरो गवळी कितें करता आमकां बरें करून आमकां ताका आमची वळख आसा तो आमकां वळखता पूण आमी ताका वळखता गी आमकां ताची वळख आसा गी. त्या बऱ्या गवळ्याची आज हें सवाल. ह्या बऱ्या गवळ्याची ह्या बऱ्या गवळ्याक हांव वळखता गी म्हाका ह्या बऱ्या गवळ्याची वळख आसा गी. जर तर मोगाचें त्या बऱ्या गवळ्याची म्हाका आनी तुका वळख ना जाल्यार जर तर त्या बऱ्या गवळ्याक जर तर हांव तूं वळखना जाल्यार खंडीत मोगाचें म्हाका आनी तुका हें सासणीक जिवीत बिलकुल मेळचें ना. जर तर ह्या बऱ्या गवळ्याक हांव तूं वळखना हांव ताका सत मानिना मुखार आमकां वाचूंक मेळटलें कोण बोकरे गे म्हूण न्ही आमकां सासणीक जिवीत बिलकुल मेळचें म्हूण ना मोगाचें. कित्याक देवान हें जिवीत ताच्या पुता मुखांतर आमकां जोडून दिलां. कोणा मुखांतर ताच्या पुता मुखांतर हें जिवीत आमकां जोडून दिलां. पुताक वळखल्यार मात्र हें जिवीत. पळय हांव सांगिना सस्नीक जिवीत कोण कशें आमकां मेळटा लाभता. पळया सस्नीक जिवीत म्हळ्यार कितें. जॉन 17:3 जुआंवचो शुभ वर्तमान अध्याय 17 वळू 3 कोणाक वळखल्या वरवीं हें सस्नीक जिवीत मेळटा. पळया ते सासणीक जिवीत हे तुका एकल्याक खऱ्या देवाक आनी तुवें पाठयल्या जेजू क्रिस्ताक वळखुंचे. पळया सासणीक जिवीत म्हळ्यार कितें. तें सासणीक जिवीत म्हळ्यार हें तुका एकल्याक आनी खऱ्या देवाक पाठयल्ल्या जेजू क्रिस्ताक वळखुंचें तें जावन आसा मोगाचें. जर तर हांगा कितलो स्पश्ट सांगता देवाचें उतार. जर तर आमी ताका वळखना जाल्यार देखून हांगाय सांगलें वडोल आमी वाचलें न्ही देव जेजू आमकां बरो वळखता देखून आमी ताका वळखता गी म्हूण हें सवाल. देखून हांगा तेंच सांगता जर तर खऱ्या देवाक आनी ताणें पाठयल्ल्या जेजू क्रिस्ताक जर तर हांव आनी तूं जर तर तूं वळखना जाल्यार आमकां सासणीक जिवीत ना मोगाचें. देखून कांतारासाने पाद्रबाचें ताका वळखुया ताका जाणा जावया उक्तासो करुया ताका मान करया ताका नामान करया माताची गावया. म्हज्या जेजू बरी मेळना कोणी केदींच ह्या संवसारार आसरो म्हजो हर काळारी दिसपडत्या जिवनान आसरो म्हजो हर काळारी दिसपडत्या जिवनान. देखून सा पावलो म्हणटा ओडोल मी सांगलां पदराबान ताचे विशयी आमकां बरें विवरण दिलां. कित्याक म्हणून आमकां सांगलां एकच भरवसो खंय सा पावलोची एकच आशा ती जावन आसा खंय. पळया ओडोल आमी आयकलां परत आमी वाचया कसली ती आशा जावन आसा. कोणाक वळखा जाय हांवें आनी तुवें. तो म्हणटा सा पावलो म्हाका कोणाक वळखा जाय कोणाक ताका वळखा जाय म्हणटा. पळया फिलिपी घरांक बरयल्ल्या पत्रांत अध्याय 3:10-11 पर्यंत आमी वाचया. फिलिपियन चॅप्टर 3:10-11 क्रिस्ताक हांवें वळखा जाय आनी ताच्या जिवनपणाची पदवी हांवें भोगी जाय म्हूण म्हजी आशा. पळया कोणाक वळखा जाय काय क्रिस्ताक हांवें वळखा जाय आनी ताच्या जिवंतपणाची पदवी आनी हांवें भोगी जाय म्हणून एकच म्हजी आशा. पळया मोगाचें जिवंतपणाची पदवी विशयंत सा पावलो बरो जाण आसलो मोगाचें. क्रिस्त जिवंत जाला गे ना आमचो क्रिस्त जिवंत जाला मोगाचें. तो बाळोक जावन उरो ना मोगाचें. जर तर आज आमी जायती जाणां बाळोक जेजू बाळोक जेजू बाळोक जेजू म्हणून आमी ताच्या फाटल्यान धांवता मोगाचें. हांव खंडीत सांगता जर तर बाळोक जेजूक म्हणे वळखता जाल्यार आमकां खंडीत सासणीक जिवीत मेळना मोगाचें. देवाचें उतार सांगता जर तर तो बाळोक जेजू बाळोक जावन उरलो जाल्यार आज आमचो भावार्थी व्यर्थ जातो आसलो. आमी येवचें हांगा देवाचें उतार प्रगट करचें व्यर्थ जाता आसलें. क्रिस्तान जिवीत दिल्लें सगळें व्यर्थ जाता आसलें मोगाचें न्ही होय की न्ही. कित्याक तो बाळोक जावन उरला गी बाळोक जावन तो वाडला 30 वर्सांच्या प्रायर ताणें माळयारपण ताणें स्टार्ट केलां तशें सुरू केलां आनी 3.5 वर्सां ताणें कितें केलां सुवार्ता ताणें
बरगट केल्या मोगाचनो आनी फकत मोठवे जिणयेन पळया मोठव्या आवदींत सगळ्या संवसाराक ताणें सोडवून दिवन जोडून दिल्या गी ना बाळोक जावन उरला गी बाळोक जावन उरोना मोगतून तो पुनर्जीवन जाला आनी ताच्या पुनर्जीवनपणाची पदवी कितें म्हण आमकां कळयत आसा पुनर्जीवन जाल्या उपरांत आज आमकां तें सासनीक जिवीत म्हाका आनी तुका ताणें जोडून दिला गी ना जोडून दिला मोगाचो आज तो जीवन जायनातलो जाल्यार आज आमकां जिवीत मेळटे गी खंडीत आमकां जिवीत आमकां मेळटे ना मोगाचो देखून हांव जेजू सांगता देखून ह्या जेजूक वळखल्यार मात्र आमकां कितें आसनीक जिवीत ताका वळखल्यार मात्र आमी ताचे बोकरे मोगाचो नाजाल्यार आमी ताचे बोकरे जायना देखून हांगा सांग पावलो सांगता कितें सकड आमकां लाभलां देवाचें राज आमकां मेळ्ळां सासनीक जिवीत आमकां मेळ्ळां कसले योजना खातीर देवान आज आमकां तयार केला मोगाचो कसलें इनाम आज आमकां ताणें तयार करून दवरलां ताच्या पुनर्जीवनपणाचे पदवे विशयांत आमी आयकल्यार पळय सगळें कोणा खातीर आमच्या खातीर मग वय गे न्ही कित्याक ह्या संवसारांत आमी मुस्तकाळ जियेता गी मोठ्यो आवदी केदळा म्हूण आमकां कळीत ना मोगाचो टेम्पररी ह्या संवसारांत आसा पूण आमकां निजायकी आमी खंय तावन खंय वचूंक आमकां सर्गींची नागरीक म्हणटा देखून मोगाच्यान ताच्या सांगाताय मुखामुखी आमी मेळटले म्हळ्यार आतां आमकां आरशांतल्यान दिसलेले गैरे आमकां दिसता खंय सांग पावलो म्हणटा न्ही मुखार आमकां कितें जातलें खंय मुखामुखी आमी पळय तें भाग आमकां मेळा जाय की नाका खंडीत मोगाचो ते आमकां भाग देव फावो करतलो मोगाचो तर ताका वळखा नाटल्यार ही आमकां खंडीत आमकां बिलकूल मेळना मोगाचो देखून तो हांगा सांगता ताच्या कश्टांती न्ही मुखार जिवंतपणाची पदवी आमी भोगी जाय म्हूण म्हजी आशा ताच्या कश्टांचो वांटेली जावन ताच्या मरणा पर्यंत ताचे सारको हांव जायन जाल्यार पळया मोगाचो ताच्या कश्टांत वांटेली जायजे की पळया सांग पावलो न्हू त्या सोम्या खातीर काडिल्ले कश्ट कितले म्हूण सांगचे नाका न्ही कित्याक म्हळ्यार ताच्याच जेजू सांगता आसले शिसांनी सयत हे कश्ट काडल्यात गी शिसांनी सयत हे कश्ट काडूंक नात मोगाचो ताच्या सांगताच आसले सांग पावलो तितले कश्ट कोणी काडल्यात गे पवित्र पुस्तकांत जेजूक सोडल्या न्ही सोम्या खातीर कोणी काडल्यात गी ताचे कश्ट आमकां वाचचे नाका आमी जायते फावटी वाचला न्ही कोरिंथीयांक बरयल्ल्या दुसऱ्या पत्रांत अध्याय 11 ओळ 20 आनी 3 तावन 20 आनी 9 पर्यंत आमकां तें वाचूंक मेळटा आमी जायते फावटी वाचला मोगाचो कितले कश्ट ताणें काडल्यात कितले आपाय ताका सोसूंक मेळ्ळे सगळे राती न्हीद कळोवन रोतांचे मारन ताच्या माणयारपणा खातीर ताणें काडिल्ले कश्ट वावटू कितले म्हणून सांगूंकूच जायना कित्याक तो क्रिस्तसो कितलो मोग करतलो मोगाचो ताच्या मुखार आमी कोणीच तितले कश्ट काडूंक ना मोगाचो देखून तो बरो जाण आसलो देखून तो म्हणटा ताच्या कश्टांचो वांटेली जावन ताच्या मरणा पर्यंत ताचे सारको हांव जायन जाल्यार मेल्ल्यांतलो हांव पुनर्जीवन जातलो म्हूण म्हजो एकच भरवसो आनी आशा म्हजो एकच भरवसो आनी म्हजी आशा आज म्हजी आनी तुजी आशा जायची गे नाका आशा जायजे मोगाचो समेस्त तांची इस आशा जायजे देखून एकच म्हजी आशा जेजू सोवे सदांच रावची एकच म्हजी आशा जेजू सोवे सदांच रावची एकच म्हजी आशा तर आमी कोणाक वळखा जाय खंयच्या गोवळ्याक वळखूंक आसा आमी हरी एकल्याने जेजू म्हणल्यार बऱ्या गोवळ्याक आमी वळखूंक आसा कित्याक तो आमकां वळखता आमी ताका वळखूंक आसा मोगाचो पळया आतां आमी पळया जेजूच्या काळार जायतो लोक न्ही जेजूच्या फाटल्यान येतलो जेजूचो पाटलाव करतलो हरीनी लोक जेजूच्या फाटल्यान येतलो मोगाचो पूण ते सगळे जेजूचे बोकरे गे आतां लोक म्हण चिंत्या जायते बोकरेच चिंत्या आतां जायते बोकरे जेजूच्या फाटल्यान येतले पूण ते सगळे जेजूचे बोकरे गे तर बोकऱ्यांक जेजू कशें वळखतलो कशें जेजू आपणाच्या बोकऱ्याक वळखून घेतलो कशें जेजू आपल्याच्या बोकऱ्यांक पारखितलो ते म्हजे बोकरे वैगी न्हय म्हणून पळया जेजू सांगता कितें सांगता पळया जॉन चॅप्टर 10 वर्स 25 to 30 आमी काडया जुवांचो शुभ वर्तमान अध्याय 10 ओळ 25 तावन 30 पर्यंत आमी वाचया जेजून तांकां जाप दिली जेजून तांकां जाप दिली तांकां म्हळ्यार कोणाक जुदेवांक तांकां म्हळ्यार जुदेवांक जेजू आतां जाप दिता पळय तांकां जाप दिली हांवें हाच्या आदींच तुमकां सांगलां पूण तुमी सत मानिनात पळया हांवें हाच्या आदींच तुमकां सांगलां पूण तुमी सत मानिनात हांगा आमकां जेजू कितें दाखोवन दिता कोण जेजूक सत मानिनात ते ताचे बोकरे न्हय मोगाचो जर तर हांव आनी तूं त्या जेजूक आमी सत मानिना जाल्यार आमी ताचे बोकरे
न्हय मोगचनो कित्याक तो जुदेव जेजूक पळोवन ते दुबावतले एक तराचो दुबाव तांकां आसलो जेजूचेर वो क्रिस्त वैगी न्हयगी वो मेस्सियागी वो मक्कलो वैगी वो तेला इल्लो वैगी या वो देवाचो पूतगी या देवातान देवून आयलागी म्हणून एक तराचो दुबाव तांकां आसलो मोगचनो जेजू पळया तांकां कितलो समजूंच्या बरी जेजून तांकां सांगला हांव कोण हांव खंय तावन आयला पळय कितलो स्पश्ट करून जेजून तांकां सांगलां पळया आमी वाचया जॉन चॅप्टर 7 वर्स 28 to 29 आमी काडया मागीर हांगा पाटये जुआंवचो शुभ वर्तमान अध्याय 7 वळू 20 आनी 8 तावन 20 आनी 9 पर्यंत आमी वाचया देखून देवळान शिकोवन आसतना पळया जेजू कितें करनासलो देवळांत शिकोवन आसलो आतां जेजू शिकोवन आसतना जेजू व्हडल्यान म्हणलें पळया जेजून लो ताळो म्हणलो की व्हडल्यान पळया मोगचन व्हडल्यान म्हळ्या म्हणटा व्हडल्यान म्हळ्या पळया तर थंय कितलो जेजूच्या फाटल्यान हारी हारीनी लोक येतलो न्ही तर कितलो लोक आसूंक पुरो न्ही आमी ते उतार नियाळ करता आमी चिंतूंक पडलो कितलो लोक आसूंक पुरो पळया आतां जेजू कडेन मायक ना न्ही सॉरी जेजू लागीं मायक आसा तर कशें उलयचें जेजू जेजू ताळो पळया कसो आसूं न्ही तितलो हजारांचो लोक थंय वाऱ्याक भायर उक्त्यांत खंय सॉरी हें देवळांत न्ही हे देवळांत शिकोवन आसतना कितें म्हणालो जेजू व्हडल्यान म्हणालो पूण जेजू त्या काळार मायक काडलो की जेजूच्या काळार मायक नासलो पूण आतां हांव हांगा मायक नासतना उलयल्यार तुमकां आयकता गी कितले मिसर आयकता मायक नासलो पूण पळया मायक जेजूचो ताळो कसो आसूंक जाय तितलेंच न्ही आमी हांगा पळयता पूण दोंगरार जेजून शिकोवन दिले न्ही दोंगराचो प्रसंग म्हण आसा आमी देवाचे उतार सांगता सगळो संवसार ताच्या फाटल्यान येतलो म्हणटा सगळो संवसार ताच्या फाटल्यान येतलो म्हणटाना जेजूच्या फाटल्यान कितलो लोक आसतलो सगळो शिंपडून थंय बसतलो लोक पळयला तर जेजूक मायक ना त्या काळार खंयचीच फेसिलिटी ना बसूंक स्टूल ना चेअर ना कांय ना जाल्यार जेजू व्हडल्यान उलयतलो म्हणटा पळया न्ही जेजूचो ताळो व्हडल्यान उलयतलो हांव कोण आनी खंय तावन आयला म्हूण तुमी जाणात पळया जेजू सांगता हांव कोण हांव खंय तावन आयला तुमी जाणात की पळया जेजू सांगतात म्हजेस्तकी हांव येवंक ना पळया म्हजेस्तकी हांव येवंक ना म्हाका धाडला तो सतेवंत पळया म्हाका धाडलेलो कोण खंय तो सत्यवंत म्हणटा सत्यवंत बळवंत नितीवंत देव तो सर्गा आनी संसारास एकलोच मादनी तो जेजू रायान सोराय जेजू सर्वांक तो जाय जेजू रायान सोराय जेजू सर्वांक तो जाय म्हाका जाय तुका जाय सर्वांक तो जाय म्हाका जाय तुका जाय सर्वांक तो जाय सत्यवंत बळवंत नितीवंत देव तो सर्गा आनी संवसारा सो एकलोच मात्र धनी तो मुखार तुमी ताका वळखनात पूण हांव ताका वळखता पूण हांव ताका वळखता म्हणटा पळय तुमी ताका वळखनात पूण हांव तांकां वळखता म्हणटा मगो जेजूक कोणाचीच रुजवात नाका आसली तूं सत मानताय गी नाय गी आतां हांगा आयल्या आज ते तूं जेजूक सत मानताय गी खाली नांवाक आमी येवन बसले हांव गी म्हूण जेजूक सगळें कळीत आसा सगळ्यांची काळजां सगळ्यांची मोनां जेजू पारकेता जेजू कोणा विशयान ताचो साक्ष नाका आसली मोगोचन सगळ्यांची मोनां सगळ्यांची काळजां तो पारकेतलो ताच्या मुखार दवरल्यार ऑटोमॅटीक स्कॅन जातलें न्ही देखूनच ताका पळोवन नातानायला पळोवन म्हणटा न्ही कितें म्हणटा तूं एक कोरो इस्रायल घर फुल्ल स्कॅन करून पळयलें जेजून ताचें स्कॅन करून जाल्या उपरांत जेजू ताका फलितांत ताचे रिजल्ट दिता कितें म्हणटा तूं एक कोरो इस्रायल घर पळया कांय जायचें म्हणून तूं ओरिजिनल की डुप्लिकेट की म्हणून जेजू काली म्हाका तुका पळयल्यार कळटा की ना ताका कळटा मोगोचो न्हू देखूनच तो सांगता नाताना तूं एक कोरो इस्रायल घर मुखार आतां पाटये कारण ताजे थावना येयला पळया जेजू सांगता कितलें स्पश्ट करून जेजू सांगता समजूंच्या बरी लोकांक सांगता कारण त्या बापा तावन हांव आयला ताणेंच म्हाका धाडला पळया ताणेंच म्हाका धाडला म्हणटा पळया समजूंच्या बरी सांगता देखून जेजू म्हणटा हाच्या आदी हांवें तुमकां सांगला म्हणटा हांगा सांगला कितलें बरें करता पळया जुआंवच्या कडेन आमी जॉन चॅप्टर 8 वर्स 55 जुआंवचो शुभ वर्तमान अध्याय 5 वळ 50 आनी 5 थंय कितें सांगता पळया तुमी ताका वळखनात पळया तुमी ताका वळखनात पूण हांव ताका वळखता पूण हांव ताका वळखता जेजू सांगता आनी हांव ताका वळखना म्हणून जाल्यार तुमच्या बरीच हांवूय फटकिरो जायन पळय हांवूय त्या म्हज्या बापाक वळखना जाल्यार कितें जाता की हांवूय फटकिरो जायन म्हणटा
पूण ताका हांव वळखता आनी ताचे उतारी पाळता. पळया, ताका हांव वळखता आनी ताचे उतारी हांव पाळटा. आज देवाचे उतार आमकां हेंच उलो दिता. पयलें आमी देवाक जेजू क्रिस्ताक आमी कितें करूंक आसा, वळखूंक आसा. ह्या बऱ्या गोवळ्या भशेन पयलीं आमी जाणा जायचे मोगोच. हो गोवळी कोण कस घट्ट तरेची आमी जायते पटी कितें करता, दोन दोनीन पांय धरता, इल्लो तो ना. अर्द इल्ले ताका वळखोवचें ताच्या फाटल्यान हाच्या फाटल्यान एक पटी धरल्या उपरांत कोणा फाटी काडूंक ना. मुंदे ಹೋಗುವೆನು ಯೇಸುವಿನೊಂದಿಗೆ ಎಂದೇ ಹೋಗುವೆನು ಆ ಗುರಿ ಮುಟ್ಟುವ ತನಕ. ಹಿಂದೆ ಹೋಗುವೆನು बाय म्हणलिके पहिले फाटल्या सांगला न्ही पुर्विल्ल्या ताका टाटा हिंदे होगवेनु कित्याक ताका बाय करना आमकां मुखार वचूंक मागीर ताका परत पाटी पळय पत्र्यार सांगलें वडल कोण पाटी पळयल्ली ती जाली मिठासो खांबो जाली लोटाची बायल पाटी पळय नाका म्हणलें. पूण पळया जाल्यार संवसार कसो आसा, बरो तो सुबीत आसलो, वेदेन तोटा बरी आसलो. सोदोम भारी खुशी जाली, कितें जालें पळया म्हणून. तसोच आसा गी पळया म्हण तिणें कितें म्हणलें, पाटी पळयलें. देखूनच आज आमी मोगो जेजूक धरल्या उपरांत एक पटी जेजूक धरल्या उपरांत मोरा पर्यंत ताका आमी विश्वासी रावूंक आसा. कोणेय सांगलें अळे तेंय बरें आसा, हांगा बरें आसा, जेजूक सोडून हांवें तुवें बिलकूल वेचें न्हय मोगोचें न्हू. बिलकूल म्हज्या बऱ्या गोवळ्याक आमी वेचें न्हय. वेचें जाल्यार आमी आमचो नास आमीच मागून आमी घेतल्या म्हणटा. जालें न्ही तें. आतां पळय शीस वळखतले गी ना जेजूक, शीस सत मानतले गी ना, शीस सत मानतले, शीस जेजूक वळखतले. तो कोण आतां आयला म्हूण शीस सत मानतले. पळया देवाचे उतार कितें सांगता. जॉन 16:28-30 काडया. जुवांसो शुभ वर्तमान अध्याय 16:28-30 कितें सांगता पळया. बापा थानस बाय सरून हांव संवसाराक आयिल्लो आनी आतां संवसार सोडून हांव बापा सरशी वेता. जेजू आपल्या शिसांक सांगता. तवळ ताच्या शिसांनी म्हणलें, शिसांनी म्हळें आतां जाल्यार तूं वापारी नासता, स्पश्ट उलयताय. पळय आतां जाल्यार तो कितें करता जेजू वापरनातना शिसां कडेन कितें करता, स्पश्ट उलयता. सक्कड सांगती तूं जाणाय. पळय सक्कड सांगती तूं जाणाय. कोणाय तुका सवाल करची गरज ना. पळया जेजू कोणी सवाल करची गरज आगी, जेजूक कोणी सवाल करची गरज ना मोगोचें. सगळें जेजू जाणा आसा गे ना, सगळें तो देव जाणार मोगोचें. तशेंच जेजू सगळें कळीत आसा ताका बापा विशयांत. देखून तो म्हणटा आमकां समजता म्हूण आमकां समजता. देखून तूं देवा थावन आयलय म्हूण आमी सत मानता. पळया कशें सत मानता तें शीस तूं देवा थावन आयल्या म्हूण आमी सत मानता. पळय जीस जेजूक ते सत मानतले मोगोचें. पूण लोक कितें करनातले तरी येजू देव सत मानिनातले. आज आमचे भितर आसात गी कोणी आनी की सत मानिनातले जेजूक आसात गी ना मग आसूंक नजो मोगोचें. आज जायतो लोक आसा पूण देवाक अर्गां आज देवान आमकां त्याची बऱ्या गोवळ्याची वळख करून दिला गी ना. खंडीत मोगोचें ताच्या बऱ्या गोवळ्याची देवान आज आमकां वळख करून गेला. देखून हांगा सांगता जेजू जाल्यारय ते जुदेव सत मानिनात. देखून जेजू तांकां कितें सांगता आतां पाटी जॉन 10:25 तावन मुखार वाच. जेजून तांकां जाप दिली. जुवांचो शुभ वर्तमान अध्याय 10:25 तावन जेजून तांकां जाप दिली. पळया जेजू आतां तांकां जाप दिता. हांवें हाचे आदींच तुमकां सांगलां पूण तुमी सत मानिनात. आतां आमी आयकलें पूण तुमी सत मानिनात. म्हज्या बापाच्या नांवान हांव करता ती कामां म्हजे विशयान साक्ष दितात. पळया म्हज्या भावान सगळीं कामां करता. कोणाच्या नांवान? म्हज्या बापाच्या नांवान ती सगळीं कामां कोणा विशयान साक्ष दितात काय? कोणा विशयांत? जेजू विशयांत साक्ष दितात म्हणटा. सगळीं कामां जेजू विशयान साक्ष दितात जाल्यारय ते सत मानिनात. मुखार कितें सांगता पळया. तरी पूण तुमी सत मानिनात. पळया तरी पूण ते सत मानिनात. काळीज तांचें दारूण केलां, दड्डें केलां, कडपा बरी तांणी केलां. सत मानिनात कारण तुमी म्हजे बकरे न्हय. कारण तुमी म्हजे बकरे न्हय. तर पळया हांगा देवाच्या उतारांक सांगता कोण जेजूक सत मानिनात ते ताचे बकरे न्हय म्हणटा जेजू. म्हजे बकरे कितें करतात काय? म्हजे बकरे म्हजो ताळो आयकतात. पळया म्हजे बकरे म्हजो ताळो आयकतात. हांव तांकां वळखता. हांव तांकां वळखता आनी ते म्हज्या फाटल्यान येतात. हांव तांकां वळखता आनी ते म्हज्या फाटल्यान येतात मोगोचें. देखून बकऱ्यांनी गोवळ्यांचो ताळो मात्र वळखोचो मोगोचें.
आतां बोकरे गवळी सरयतात न्ही बोकऱ्यांक तांणी बोकऱ्यांनी गवळ्यांचो ताळो मात्र वळखोसो आतां हांवें गवळी म्हूण चिंत्या म्हज्या तोख एक जाण आसा म्हजे फ्रेंड आसात म्हूण चिंत्या म्हजे इश्ट आसात म्हूण चिंत्या हांव आतां एक गवळी हांव आतां बोकऱ्यांक सोरोवन आसा बोकऱ्यांक इश्ट आयले आतां म्हज्या कित्याक हांवें सांगचें म्हजे कित्याक म्हणटात म्हजी भास न्ही म्हजी भास म्हज्या बोकऱ्यांक आपयतात न्ही कशें एका टक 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 न्ही तांच्या एका भाशेंत आपयतात आतां हांवें कितेंय सांगल्यार त्या बोकऱ्यांक तक्षण रेस्पॉन्स ते करतात की ना तक्षण ते बोकरे आयकतात त्या गवळ्याक ते आयकतात आतां चुकून हांवें सांगिल्ल्या बरेच तुज्या इश्टांनी सांगल्या ते आयकतात गे ते गण्णच करिनात ओ कोण असो ताळो बाबा आमचो ओ बोकरे असो म्हज्या गवळ्याचो ताळो न्ही हे कोण ना तांकां ते गण्णच करिनात तेच परी मोगाचें आमी कोणाचो ताळो आयकोनचो न्ही आमी कोणाचे ताळो आयकोनचो न्ही आमी कोणाचो ताळो आयकूंक आसा जेजूचो ताळो मोगाचें आमी जेजूच्या बोकऱ्यांनी जेजूचो ताळो आयकोंक आसा दुसऱ्यांचो ताळो आयकोनचो न्ही मोगाचें बऱ्या गवळ्याक ते बऱ्या गवळ्या फाटल्यान येतात म्हज्या फाटल्यान येतल्यांक जेजू कितें सांगता पळया म्हणटा कितें म्हणटा हांव तांकां सासणीक जिवीत दिता पळया कितें दिता काय आमी वडोली सांगलें न्ही सासणीक जिवीत केदाळा मेळटा तांकां ताचे बोकरे जाल्ल्यांक मात्र मेळटा सासणीक जिवीत खंयच्यात आटापून आसा म्हण सांगलें वडोलो खऱ्या देवाक आनी ताणें पाटयल्ल्या पूत जेजू क्रिस्ताक वळखोनचेच सासणीक जिवीत हांगाय जेजू तेंच सांगता आनी ते केदींच नाश जावचे नात पळय आनी केदींच नाश जावचे नात म्हणटा म्हज्या हातांतले तांकां वोण काडूंक कोणाय वरवीं जावचे ना पळय मोगाचें एक पोटी आमी बोकरे त्या जेजूच्या बऱ्या गवळ्याच्या हातांत म्हणी पडले म्हूण चिंतया ताच्या हातांत पडल्यार काले येवन दी जेजू सांगता हांगा म्हज्या हातांतले वोण काडूंक कोणाय वरवीं जावचें ना म्हणटा पळय मोगाचें तर आतां आमी ताच्या हातांत पडचें गरजेचें मोगाचें खंयचोय दुस्मान तो येवन दी ताच्या हातांतले वोण काडूंक जावचें ना सांग पावलो म्हणटा न्ही जेजू क्रिस्तांत हांव देवात हांव जेजू क्रिस्तांत आमकां लाभलेल्या मोगात हांव न्हू कोणाच्यानी विंगड करूंक जायना मरणाकी जावना जिविताकी जायना खंयच्याकी तो जायना म्हणटा देव दुतांक सयत आनी सैंबवर्त्यो सक्त्यो जावं दी न्ही मरण जावं दी जिवीत जावं दी देवदूत जावं दी सैंबवर्त्यो सक्त्यो जावं दी आतांचो काळ जावं दी ह्या फुडलो काल जावं दी पाताळ जावं दी अंतरळ जावं दी न्ही आनी कोणी जावं दी कितेंय जावं दी बापा जेजू क्रिस्तांतय देवाच्या म्हाका देवा जेजू क्रिस्ता मुखार न्ही लाभलेल्या देवाच्या मोगात हांव न्हू कोणी म्हाका वेगळो करूंक शकतात गी बिलकुल सकना म्हणटा तेच बरी हांगा जेजूय सांगता जर तर हांव आनी तूं ताचे बोकरे आमी ताका सत मानून ताचे बोकरे आमी जाता तर ताच्या हातांत आमी पडता तर ताच्या हातांतले मूठ फोडूंक सोडूंक बिलकुल कोणाच्यानी जावचें ना म्हणटा तितलेंच न्ही मुखार कितें सांगता पळय जेजू ताच्या बापाच्या मुखार तांकां म्हज्या अधीन केल्लो म्हजो बाप सक्टा प्रास व्हरतो आमकां जेजूच्या अधीन जेजूच्या हातांत कोणें घाला बापान घाला मोगाचें आज हांगा आपोवन हाडला जाल्यार आमकां कोणें बापान आपोवन हाडला देवाचें उतर सांगता ताका सरशीन ओडलेल्या करीस कोणूच म्हज्या सरशीन येवंक सकना बापान आमकां बापा जेजूच्या अधीन करचें जेजूच्या एकवटान दवरचें जेजूच्या हातांत घालचें मोगाचें देखूनच हांगा सांगता म्हाका कितें वाचलें तांकां म्हज्या अधीन केल्लो म्हजो बाप सक्टा प्रास व्हरतो तांकां म्हज्या अधीन केल्लो बाप सक्टा प्रास कितें जावन आसा तो व्हरतो जावन आसा आनी बापाच्या हातांत हांव तांकां वोण व्हरूंक कोणाच्यानी जावचें ना पळय मोगाचें आनी बापाच्या हातांत हांव न्ही वोण काडूंक कोणाय वरवीं साध्य ना म्हणटा कितलोय व्हडलो दुस्मान येवन दी एक पटी तूं बापाच्या हातांत पडल्यार तो बोकऱ्यांक बिलकुल आमकां तो वोण काडूंक कोणाय वरवीं जावचें ना म्हणटा कित्याक मुखार हांव आनी बाप एकच पळया हांव आनी बाप एकच मोगाचें स्वभाव गुण व्यक्तित्व सगळें बापाचें आनी पुताचें कितें जावन आसा एकच जावन आसा मोगाचें देखून बाप ही गवळी जावन आसा पुती गवळी जावन आसा देखून दावीद असो गवळी कोण सर्वेस्पोर देव म्हजो गवळी म्हणटा दावीद रे म्हणटा की ना सर्वेस्पोरच म्हजो गवळी म्हणटा मोगाचें देखून आज त्याच बापान ताच्या पुताकी आमकां बरो गवळी जावन आमकां दिला गी ना आमकां वचत जाल्यार कोणा मुखांत्र त्याच गवळ्या मुखांत्र मोगाचें आमी कितेंय मागता जाल्यार आमचे बाप मागणें आयकता गी कोणा मुखांत्र बापान मागोवंक सांगलां सगळें जायचें जाल्यार थ्रू जेजू मुखांत्र देवा आनी मनशा मदलो मध्यस्थ
एकलोच देखून पाद्र्या पोर आयिल्लो म्हज्या घरा बेजमेंताक लागी लागी अर्द घंटो सोडूच उलयला म्हज्या लागीं कित्याक म्हळ्यार तुमी मागणें करतात म्हणल्याक फादर हांवें सांगलें देवा आनी मनशा मदलो मध्यस्थ एकलोच हांवें मागचें म्हज्या जेजू लागीं म्हण सांगलें कित्याक तें हांवें घाल्लें म्हज्या वयर म्हज्या नांवान तुमी कितेंय मागता जाल्यार तें तुमकां मेळटा देखून तेंच दाखयलें हांवें पाद्री हांगा पळया म्हळें कित्याक म्हळ्यार आमकां दुसरें कोण्णी ना मोगोचें ना मध्यस्थ आमकां कोण्णी ना कोण्णी आमच्या पासून विनंती करना जिवंत आसलेलो बरो गोवळी मात्र आमकां विनंती करतात जायते गोवळी आयले येवन गेले पूण आमचो गोवळी आजून पर्यंत जिवंत आसा आमेन पळया मोगोचें आजून पर्यंत तो जिवंत आसा आमी मागलेलो तो आमकां दिता आमेन मोगोचें खंडीत आयिल्ले बोकरे गोवळी कोणी वाचून उरल्यात गे दावीद सयत इतलो बरो आमकां मुखार वाचूंक मेळटलें मुखार गोवळी जावन ताची कूड सयत मातयेंत कुसोन गेली ह्या गोवळ्याची कूड कुसोन गेली गी ना देवाचो देव म्हणटा दावीद अभिशेंत ओ म्हजो माना सांगडो ओ म्हाका मानवाला तो मेलो पूण मेल्यारी ताची कूड कुसोन गेली पूण आनी एकल्या गोवळ्याक दावीद जेजू म्हणटाने देव म्हणटाने ओ म्हजो मोगास पूत तो म्हाका सोड मानवाला ताका तुमी आयका ताची कूड कुसोन गेल्या गी ना मरणान ताका धरून मुठी भितर धरून सोडून मरणाक झालें ना मोगाचें पळया सताक पुरलें मागीर जिवन जालें गे ना तिसऱ्या दिसा तें जिवन जालें कशें योना प्रवादीने माशाच्या पोटान 3 दीस आनी 3 राती आसलो तेस बरी भुमीने कोण जेजू क्रिस्त ने 3 दीस भुमीच्या गर्भांत आसलो मोगाचें ना देवान ताका तें दवरूंक ना उठयलो मोगाचें जिवन जालें देखून उडोवलें हांवें सांगलें पुनर्जिवनपणाची पदवी सा पावलो बरो जाण आसलो पुनर्जिवनपणा विशयान देखून तो म्हणटा ताची पदवी हांवें भोगी जाय उडोवली म्हाका सांगलें पाद्र्याबान कितें सकड ताका लाभलां ताणें कितें म्हूण सांगलें सगळें कोयर सगळें ताणें बऱ्याक पडटलें फायद्याक पडटलें म्हूण चिंतलें तो बरो शिकपी ताची सर्टिफिकेट जावन दी बरो तो शिकपी तो जावन आसलो ही सर्टिफिकेट जायते पटी आमी चिंताव बरें आमकां कितें मेळटा न्ही काले म्हणटात ते माथ्याक घालतात कॉन्वोकेशन काले किरीटा मेळटात ते टोपी घालतात काले म्हणटात इंग्लिशान ग्रॅज्युएशन सर्टिफिकेट आमकां बरें मेळटा न्ही आमचें तें व्हडली सर्टिफिकेट आसा म्हूण चिंतया इतली सर्टिफिकेट आसा कामाचे एक्सपिरियन्स आसा सगळें सर्टिफिकेट आसा हें सगळें आमी चिंताव हें सगळें म्हज्या एक दीस फायद्याक पडटलें म्हूण चिंतया न्ही आमी चिंताव पूण हांगा सांग पावलो कितें सांगता ताणें तेंच चिंतलें हें पुरो एक दीस म्हज्या ह्यो सर्टिफिकेट म्हज्या फायद्याक पडटल्यो म्हूण चिंतलें पूण निजायकी जेजूची वळख जाल्या उपरांत तो कितें म्हणटा हें सगळें कोयर तो म्हणटा मोगाचें कोयर तो म्हणटा आमकां फायद्याक पडटलें म्हूण चिंता पूण जेजू मुखार तें सगळें कोयर सकाळीं कोणें सांगलें भवान न्ही रोशन भवान गे म्हणटा न्ही भांगर कितें मोलादीक जेजूक मनशांक भांगर मोलादीक पूण खंयचें वस्तू मनशाक मोलादीक पूण देवाक खंयचें मोलादीक जें कितें मनशाक मोलादीक तें देवाक कांटाळाचें न्ही कांटाळाचें म्हळ्यार भगवान सांगलें सकाळीं न्ही वय मोगाचें आमी खंयचें मोलादीक म्हण आमी चिंताव खंयच्याक आमी चड महत्व दिताव खंयच्याक आमी चड इम्पॉर्टन्स दिताव तें आमकां बरें म्हण आमी चिंताव हें म्हाका फायद्याक पडटलें हें हांवें जगोवन दवरिचें हें हांवें सांबाळून दवरिचें म्हण आमी चिंताव पूण देवाच्या दृश्टीन तें कांटाळाचें म्हणटा देवाचें उतार मोगाचें देखूनच आतां पाटी एक खंय आसलें उडोवलें आमी हांव आनी बाप एकच हांव आनी बाप एकच देखून हांवें सांगलें बापाचो व्यक्तित्व आनी गूण आनी स्वभाव हें सगळें एकच म्हणटा देवाचें उतार न्ही देखूनच बापान ताका कितें केलां जेजूक बरो गोवळी जायशें केलां मोगाचें तर आतां वो गोवळी खंयच्यासो गोवळी आमचो वो गोवळी जावन आसा आमच्या आत्म्याचो जेजून खंयच्याय 4 पांयाच्या बोकऱ्यांक सरयला गे खंय म्हणी 4 पांयाच्या बोकऱ्यांक सोरोना 2 पांयाच्या बोकऱ्यांक मात्र सरयले थंय खंयच्यासो आत्म्याचो राखणो म्हणटा पळया पेद्रू सांगता पेद्रूच्या पुस्तकान आमी या पेद्रूचें पयलें पुस्तक अध्याय 2 वळ 2 तावन 1 Peter chapter 2 verse 25 पेद्रूचें पयलें पुस्तक अध्याय 2 वळ 25 तवळ पर्यंत वाड सुकून गेल्ल्या बकऱ्या बरी आसलेली तुमी आतां तुमच्या आत्म्याच्या राखण्या आनी गवळ्या थंय पाटे आयल्यार पळया तवळ तावन वाट सुकोन गेल्ल्या बकऱ्या बरी आमी आशिल्ल्या तुमी आतां तुमच्या आत्म्याच्या राखण्या आनी गवळ्या थंय तुमी पाटे आयल्या खंयच्यासो गवळी वो आमच्या आत्म्याचो राखतो मोगाचें आमच्या आत्म्याक पळया त्या गवळ्यांक बरें बरें पाचवें तण जाय न्ही
न गोवळी सोदून येतात बकऱ्यांक न्ही पांचवे तण सण खंयच्याक ते तांच्या खाण तांकां तें काडणें पूण हें पांचवें तण आमचो गोवळी आमच्या आत्म्याक आतां दिवन आसा मोगोचें आमच्या आत्म्याचें काण फ्रेश न्ही पाजी म्हणटात न्ही खंयच्यात तुळव्यांत पळया जिवे उतार मोगोचें फ्रेश काण आमच्या आत्म्याक तो हर एक दीस दिवन आसा मोगोचें वो गोवळी हें सुकल्लें काणगी खंयचे बावुल्लें काणगी आमी आमच्या कुडीक कातावन फ्रेश आमकां मेळटा गे खंय म्हणी थोडे फावटी आमकां मातल्यो फ्रेश मेळटा पूण जिवल्ल्या कातांगी जीव खंयचे कातांगे आमी पटी सांगले जीव असले कुर्ली आमी कातांगे कितें जाता कुर्ली केल्यार जीव असली साबण धरता गे ना आनी नाक जल्माक आमी कुर्ली कांवचे जिवे आमच्यान खंयचे की कांवचे कांवकू आमच्यान जायना मोगोचें पूण पळया आमच्या आत्म्याक सगळें जिवे मेळटा गे ना फ्रेश मेळटा सकाळीं तावन आमकां मेळोन आसा मोगोचें फ्रेश आमकां मेळटा गे ना पळया मोगोचें आमच्या आत्म्याक एक नवो जीव भरता गे ना इतलेंच पुरो मोगोचें आज आमी हें सोड न्हू जायतीं जाणां मोगोचें त्या कुडीच्या आत्म्याच्या भलायके फाटल्या वेच्या बदला ह्या कुडीच्या भलायके फाटल्यान धांवता थंय पास्टर वो पास्टर तो भलायकी बरी करता ती पिडा बरी करता थंय बरी करता म्हण ना आमकां गरज खंयचें आतां आत्म्याचें खाण गरजेचें मोगोचें आत्म्याचें खाण तूं घेताय जाल्यार तुका कळीत नासतना मोगोचें तुजी पिडी तूं सत मानताय जाल्यार तूं बसयल्या करीच तुजी पिडा तुका बरी जाता गे ना खंडीत जाता मोगोचें देवाचे उतर आमी जायते कडेन आसता आयकलां पावलो एक खंयच्यान एका कडेन देवाचे उतार परगट कर नासलो देवाचे उतार तो परगट कर नासलो थंय तो गांव एक तोंटो मनीस थंय आसलो आनी तो परगट करतना ताकाच पळयतालो कोणाक पावलोक तो पळयतालो तो तोंटो मनीस आनी ताका कळ्ळें हाका कितें गूण जावची भावार्थ आसा म्हण ताका कळ्ळें पळया तक्षणाच तो बरो जालो म्हणटा सांग पावलो 14 धर्म तांची कृत्यां अध्याय 14 आमी पळया लिस्त्रांत एक पांगळो मनीस बसून आसलो तो जल्मातानूच थोंटो जाल्ले निमती पळया तो जल्मातानूच थोंटो जाल्ले निमती तो केदींस सोलोंक नातलो पळया तो केदींस सोलोंक नातलो अशें बसून आसता पावलाच्या उतरांक तो कान दिवन आसलो पावलाच्या उतरांक कितें दिवन आसलो तो कान दिवन आसलो पावलान ताकाच पळयलो आनी गूण जावचे सारको ताका भावार्थ आसा म्हूण समजून व्हडल्या तळान ताजे लेगीत म्हणलें तुज्या पांयांचेर नीट उबो राव तवळ तो थोंटो सट्ट करून उठलो आनी चलोवंक लागलो पळया तवळ थोंटो बरो जालो गी ना देखून आमी खंय वसाचें म्हणना मोगोचें हेंच उतार हांगा बसूनच तें भावार्थान तूं हे उतार तूं सत मानताय जाल्यार मोगोचें त्याच घडये देव तुका आपटा गे ना कोणाक दवाचे गे आमी ना मोगोचें देखून जेजूक वळख काडलें तें जर तर आमी कुडीच्या फाटल्यान आमी धांवता तर आमकां खंडीत जेजूचो मोग ना आमकां बरवसो ना मोगोचें कोणाक भावार्थ उणो आसा तांणी मात्र थंय तो पिडा बरी जाता थंय धांवता तूं मोगोचें ना गरज ना खाली जेजूक तुवें सत मानल्यार पुरो काळजांत तुवें सत मानल्यार पुरो केन्ना तुज्या आत्म्याक लागल्ली पिडा बरी जाता ऑटोमॅटीक तुज्या कुडीची भलायक बरी जाता गे ना खंडीत मोगोचें आत्म्याचें खाण गरजेचें कित्याक हें आत्म्याक आमच्या ताराण दिवचें खाण जावन आसा आमच्या आत्म्याक नवो जीव दिवचें हें खाण जावन आसा मोगोचें आत्म्याक संबंध जाल्लें आत्मो आमचो गोडसाण करता मोगोचें हें खाण आमच्या कुडीक जाय जाल्लें गोडसाण अशें 1000 खाणां आमी खाता आमचें कूड कितें करता गोडसाणेन आमी भरता पूण एक दीस म्हण आमी चिंतलां की आमचो आत्मो केदाळे गोडसाणेन आसा जें म्हूण हांवें आनी तुवें चिंतोंक जाय मोगोचें गोडसाणेन आसा जाल्यार हांवें तुवें कितें करी जाय हेंच खाण खायचें कित्याक हें आत्म्याक गोडसाण दिवचें हें खाण जावन आसा मोगोचें देखूनच तवळ तो थोंटो बरो आसा म्हणटा न्ही खंयचें कितें करनासलो ताच्या उतरांक तो चीत दिवन आसलो हांगाय तर मोगोचें जर हांव आनी तूं आमी देवाच्या उतरांक चीत दिता कान दिता म्हणटा जाल्यार खंडीत भावार्थ आमकां उपजाता भावार्थ उपजोवंचो कशो देवाचे उतार आयकल्ल्या वरवीं मात्र मोगोचें ना जाल्यार आमी हर एक शिकोवण आयकल्ली व्यर्थ जातली खाली बसून आमी गेल्यार आमचें शिकण देवान आमची शिकोवण कांय मेळचें ना आमकां व्यर्थ जातलें फर्स्ट पिटर परत वास फर्स्ट पिटर चॅप्टर 2 वर्स 25 तवळ पर्यंत वार सकून गेल्ल्या बकऱ्या बरी आसलेले तुमी आतां तुमच्या आत्म्याच्या राखण्या आनी गवळ्या थंय पाटी आयल्या पळया वयने एका काळार आमी वाट सुकोवन गेल्ल्या
न्ही वाट चुकोवन गेल्ल्या आतां पळया देवाक वळखा नासतना ह्या बोऱ्या गोवळ्याक आमी सांडून गेल्ल्या गिना एका काळार मोगाचेनो ह्या बोऱ्या गोवळ्याक आमी सांडून गेल्ल्या ह्या बोऱ्या गोवळ्यातान आमी पयस गेल्ल्या मोगाचेनो पूण बापाच्या व्हड दयेन आज पाद्राबा सांगलें व्हड काकुळटीन मोगाचेनो आज परत त्या बापान ह्या बोऱ्या गोवळ्या थंय आमकां हाडलां गिना आमकां हाडला मोगाचेनो परत ताणें आमकां सुकोवन गेल्ल्या बोकऱ्यांक मोगाचेनो सुकोवन गेल्ल्या वडोले सांगलें न्ही वाट कळीत ना खंयचे म्हूण कळना वडोल पाद्राबान सांगलें न्ही आमी मागीर निमाणें कितें सोदता आमी बरो गोवळी आमच्या सांगाता ना जाल्यार आमी कितें सोदता दोरी बांयक आनी वीक आनी रयलो सोपाटो आनी कितें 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 आमी सोदता कित्याक बरो गोवळी आमचे थंय ना बरो गोवळ्याक तूं स्विकार केला जाल्यार तुजो खंडीत तो हात सोडिना तुका कांय करूंक तो सोडिना कित्याक ताणें तुका घट्ट धरला खंय वचून की तुका सोडिना ताका सोडल्यार मात तुका खंय खंय वचून तुवें करियत एक पुटी ताच्या हातान तूं पडून ताचो बोकरो जाल्यार तूं खंयचेय प्लॅन कर कित्याक ताणें तुका घट्ट धरलां हांवें थंयच म्हज्या जिवितान थंयच आमी जिवीत म्हाका नाका म्हूण बोगल्लें आमी सुसायड करूंक गेल्लो मोगाचेनो खंय वचून पडया आनी तूं खंय बसाच्या पोंदा वचून पडून जीवघात करया म्हूण म्हज्या मनांत आमी चिंतिल्लें कोणाक सांगू ना मन चिंतिल्लें मात्र जुजेन चिंतिल्लें मात्र तक्षणांत देवदूत आयलो गिना मोरयेक तुज्या घरा पतीन म्हूण हाडूंक लज नाका म्हूण सांगलें न्ही मोरयेक जुजेक जेव सांगता तो ताणें कितें प्लॅन चिंतलें लो आतां सोडया लो असं सोडण्या काली सांगू ना ते बायलेकी गोत्तू ना पूण चिंतिल्लें कोणाक कळ्ळें काली चिंतिल्लें तक्षणांत पळया देवदूत कितलें फास्ट येता देवाचें उतर ताच्या की फास्ट काम करता कितल्या वेगान आयलो तक्षणां सांगता की ना देव तुज्या पतीन घर हाडूंक तूं कित्याक ती पवित्र आत्म्यान ती गर्भे सांबाळला मोगाचें देखून आमच्या चिंतनांनी आमी जागृत आसूंक जाय आमी कितेंय चिंता जाल्यार किर्तनकार म्हणटा उठताना बसताना तूं खंय गेले रे तुजी चिंतना ताका कळीत आसात मोगाचें हर एक चिंतना ताका कळीत आसात देखूनच एका काळार आमी कितें जाल्लें वाट आमी सुकोवन गेल्ल्या पूण बापाच्या दयेन आज आमकां परत फाटी आपोवन हाडला मोगाचें कित्याक पळया जेजूक एक बोकरो सयत सुकोवन गेल्यार जेजूक दूख भोगता मोगाचें जेजूचें काळीज सुरसुरता गिना जेजूचें काळीज सुरसुरता एक बोकरो सुकोवन गेल्यार आमकांच पळया आमचीच भुरगीं वायट वाट गेली म्हूण चिंत्या आमकां कशें भोगता दुखता गिना मस्त दुखता आमकां इतलें बरें करून मोगान पळोवन इतलें बरी करून आमच्या भुरग्यांची साकरी कर न्ही आमच्या भुरग्यांक इतलें मोगान वाडून तांकां जाय जाल्लें सगळें दिवन निमाणें तो बोकरो सुकोवन वाट सुकोवन गेलो म्हणटा आसतना कशें भोगात आमकां न्ही कोणाच्या हातांत पडलो न्ही सैतानाच्या हातांत पडलो न्ही संवसार कोणाच्या हातांत आसा सैतानाच्या पदवेकाल आसा मोगाचें ताच्या हातांत पडलो न्ही कितें कितें जालें वायट इश्ट म्हळ्यार तशें म्हळ्यार वायट इश्टाक तेका पडलो ताणें ताका वायटाक ओडलें आनी तो वायट करूंक आदार वायट करूंक चिंतलो म्हण वायट करूंक गेलो म्हण चिंत्या ही खबर आमकां मेळ्ळी म्हण चिंत्या आमकां कशें बगात दूख भोगता की ना तेच बरी मोगाचें आमी सगळीं कोणाचीं भुरगीं देवाचीं भुरगीं मोगाचें देखून बऱ्या गोवळ्या ताणें आमकां दिलां एक बोकरो सयत चुकोवन गेल्यार ताका दूख भोगता की ना खंडीत ताका दूख भोगता देखूनच आमी आयकलां न्ही 100 गोवळ्या 100 बोकऱ्यां मदीं एक बोकरो चुकोवन गेलो तो कितें करता तेंच सोडता गी ना पाटी सोदून येता पळया तें आमी आयका ह्या वापर ती लुकासो शुभ वर्तमान अध्याय 15 ओळ 4 तावन 7 पर्यंत आमी वाचया लूक चॅप्टर 15 वर्स 4 to 7 तुमच्या मध्ये कोण तो आपणाक आसलेल्या 100 बोकऱ्यांतलो एक सुकून वसत जाल्यार बाकीचे 99 अरण्यान सोड सुकून गेल्ल्या बोकऱ्याक तो मेळासर सोदून वचना पळया सोदून वचना तो मेळतस संतोषान ताका आपल्या खांदार घाल तो घरा हाडता कसो हाडता गे तो संतोषान आपलं सोलोंक सयत ताका दिना कशें हाडता खांद्यार घालून ताका हाडता आपल्या इश्टांक आनी शेजाऱ्यांक आपूण तो म्हणटा म्हजे सांगाता संतोष पावा कित्याक म्हजो सुकून गेल्लो बोकरो म्हाका मेळ्ळो पळया मोगाचें संतोष तो आपल्या इश्टा सांगाता कितें करता तो वांटून घेता मोगाचें पळया कितलो संतोष ताका भोगता उरले 99 बोकरे तेंत आसा तांतूं ताका संतोष ना पूण सुकोवन गेल्ल्या बोकऱ्याची संतोष ताका भोगता न्ही आमची भुरगीं 10-7 भुरगीं आसात नात भुरगीं 7 भुरगीं आसात म्हूण चिंत्या तुमी बरीं आसात ती बरीं करनात एकलो भुरगो कोणाक सोड मोग आवयक चुकोवन गेल्ल्याची न्ही तो वायट जिणी आदर ताची सोड आतां तो पाटी आयलो मामीला आनी करना बोक्षी म्हाका आनी हांव बरी जिणी जी येता म्हण ताणें सांगल्यार आवयक संतोष भोगता की ना आवयक सड्ड संतोष भोगता मोगाचें कित्याक आवयची आशा आसता कोणाचो आत्मो त्या भुरग्याचो नास जावंक नसो म्हूण मोगाचें एक तर ताचे गीत ते आसतात तांकां पळोवन तितलो संतोष ना मेन कोणाक संतोष
सुकोवन गेल्लो ते कितलो हांव जेवंकी नाका गे म्हण दिसता त्या वेळार म्हळ्यार तितलो संतोश न्ही कितलो संतोश मोगाचें पळय आमचे भुरगीं आतां चिंतचे खंय ते एक वायट चुकोवन गेल्यार आमकां कशें आमकां लोक कितें म्हणटा नांव कितें मेळटा बरें नांव मेळटा की आमकां पाड नांव मेळटा न्ही पूण आमची भुरगीं बरें आदारल्या वेळार आमकां कितें मेळटा बरें नांव आमकां मेळटा मोगाचें तेच बरी भुरगो चुकोवन गेल्या वेळार आवय कसो संतोश जाता तस आमी देवाचीं भुरगीं चुकोवन गेल्ल्या वेळार तितलोच देवाकी संतोष जाता तो वेळ हांव तुमकां सांगता पश्चातापाची गरज नासलेल्या नवानय नित्यवंत प्रास पश्चाताप बघून जिणे बदलतल्या एक पातक्याचेर सर्गीसड संतोष जातलो पळया पश्चाताप बघून जिणे बदलतल्या एका पातक्याचेर खंय संतोष खंय सर्गार सोड संतोष जातलो म्हणटा देवाचें उतार मोगाचें देखून जेजून तेंच म्हणलें न्ही पाताक रडून जिणी बदला देवाचें राज लागीं पावलां देखून हांव आयलां कोणाक आपोवंक हांव आयलां पातक्यांक आपोवंक न्हय भाग्यवंतांक आपोवंक जेजून म्हणलें मोगाचें देखून कित्याक हें देवाचें योजन देवाची खुशी खंय पळय देवाची खुशी कितें पळया आमी वाचया मॅथ्यू चॅप्टर 18 वर्स 14 माते वर्स शुभ वर्तमान अध्याय 18 ओळ 14 आमी काडया मॅथ्यू चॅप्टर 18 वर्स 14 तेच परी ह्या ल्हाना मदलो कोणूच एकलो नाश जायनये म्हूण तुमच्या सर्गींच्या बापाची खुशी ह्या ल्हाना मदलो कोणूच नाश जायना जे म्हणून ह्या बापाची कितें जावन आसा ह्या बापाची खुशी जावन आसा मोगाचें देखून बापाक कितलो संतोष पळय आतां भुरग्यांक पुरो एग्जाम जावन आसा आतां भुरग्यांचे रिजल्ट थोड्यांचे येवन जालें थोड्यांक एग्जाम आनी जाय आनी थोड्यांक रिजल्ट आनी बाकी आसा आतां रिजल्ट पळयतना कोणाक संतोश जाता आवयक चड संतोश जाता की ना बरें रिजल्ट पळयतना चड संतोश जाता बरें इनाम काडलां म्हूण पूण ताका संतोश जाता गी ताका संतोष केदाळा आनी तूं संतोष जाता हांवें सांगलें ना वडलो सर्टिफिकेट पळोवन ताका संवसाराक संबंध जाल्लें खंयचेच पळोवन ताका संतोष जायना मोगाचें आत्मीक संगतीक कितें लब जाल्लें न्ही ताका संबंध जाल्ले न्ही ताका तें संतोश देखून वडोले सांगलें जें कितें मनशाक मनीस मोलादीक म्हूण चिंता भोव मोलादीक म्हूण चिंता देव कितें चिंता तें देवाच्या दिश्टीन तें कांटाळ्याचें म्हणटा मोगाचें देखून बापाकी परत वास तेच परी ह्या ल्हाना मदलो कोणूच एकलो नाश जायनये म्हूण तुमच्या सर्गींच्या बापाची खुशी कोणूच बापाची खुशी येस ह्या ल्हाना मदलो कोणास नाश जावंक नजो म्हूण ही बापाची खुशी मोगाचें बाप हेंच खुशी व्हरता हांवें आनी तुवें बापा सांगात कित्याक म्हळ्यार आमी एक कोट्या मनशान नाश जावचें बापाक खुशी आसा गी बापाक बिलकुल खुशी ना कित्याक म्हळ्यार बाप ताचें मरण पळोवन तो संतोष पावता गे बाप ना कित्याक म्हळ्यार येजेकेल प्रवादी मुखांतर देव एका कोट्या मनशा विशयांत सांगता एका येजेकेल प्रवादी मुखांत पळया खोट्या मनशा विशयांत देव कितें सांगता पळया तो खोटो मनीस म्हाका मेल्यार संतोष जाता गी म्हूण पळया देव कितें सांगता देवाक संतोष जायना म्हणटा संतोष भोगता गी म्हणटा एजेकेल चॅप्टर 18 वर्स 23 आमी काडया एजेकेल चॅप्टर 18 वर्स 23 खोटो मनीस मेल्यार म्हाका कांय संतोष भोगता पळया बरो मनीस न्हय मोगाचें खोटो मनीस बरो मनीस म्हणा सांगून एक खोटो मनीस मेल्यार म्हाका कांय संतोष भोगता म्हूण तुमी चिंतात गी उलयता तो सर्वेस्पोर ताणें आपलें खोटेपण सांडून जेयल्यार म्हाका अदीक संतोष भोगता न्हय पळय हांगा अदीक म्हूण वर्ड दिला पळया अदीकाक आमी कितें घालूंक आसा ओत्तू घालूंक आसा म्हाका खाली संतोष न्हय कितें दिला अदीक संतोष भोगता कितें सांडून खोटेपण सांडून जियेल्यार म्हाका अदीक संतोष भोगता म्हणटा देवाचें उतार मोगाचें देखून आमकांय तशेंच आमचीं भुरगीं आमचें खोटेपण सांडून जियेल्यार आमकां अदीक संतोष भोगता की ना आमकां खंडीत संतोष भोगता पूण कोणाच्याच मरणान म्हाका संतोष भोगना म्हणटा तातूंत 32 ओळ वास एजेकिएल चॅप्टर 18 वर्स 32 कोणाचेच मरणान म्हाका संतोष भोगना पळया कोणाच्याच मरणान म्हाका संतोष भोगना उलयता तो सर्वेस्पोर तर जिणी बदला आनी जियेया तर कितें करा आज देवाचें उतार आमकां जिणी बदलूंक कितें करता जिणी बदलूंक उलो दिता जिणी बदलल्यार मात्र आज आमकां जियोंक जाता मोगाचें जर तर हांव आनी तूं
जिनी बदलना जाल्यार आमकां जिवन आमच्यांक जिवंक जावचें ना. आमी आनी मुखार कितलें वाचूंक आसलें आमच्या आवक मोठवें जातलें. जर तर कोटे जिणींत आमी जियेलें जाल्यार आमी खंडीत आमच्या आवक मोठवें जातलें. पळया वेंचीक पुता विशयान तसं आमी आयकलां न्ही. पोर शनिवार पाद्र्याबान आमकां बरें ताचे विशयान आमकां विवरण दिलां न्ही. धाकटो पूत कितें करता आपणा लागीं आसलें सगळें न्ही बापाय लागीं ताचो वांटो कितें येजी येवंक आसलो तो बापाय लागीं विचारता मोगोचे न्हू. आनी ताचो वांटो काणून तो शिदा येता. आतां जाय पुरतो दुडू ताणें चिंतलें म्हाका दारा बसतो पुरो आनी कांय तोंदरे ना उणें ना कितें दुडू आसा गम्मत करया मजा करया म्हूण तो चिंता. आनी चिदा येता पयसू येता कोणी म्हणी पळयत म्हूण लागीं पयसू येता. आनी थंय वचून कितें करता पळया आसलो दुडू मजा करना मस्तेन कितें जियो नासता मोगोचे न्हू. पूण पळया कसली जिनी जियेतलो म्हणी बापाक कळीत आसा. खालवंत जशें गेल्लो म्हण थंय सांगता आमकां मागीर एंडाक कसली जिनी जियेत कळीत आसल्यार पळया कसली जिनी तो जियेतलो. पूण निमाणें कशें जालें ताका व्हड आकांतांत तो भरलो व्हड संकश्टांत तो भरता मोगोचे न्हू. आनी आतां कितें करचें आतां ताका काम जाय कालें न्ही. दुडू काबार जालो. दुडू सगळो ताच्या हातांत आसलो खाली जालो. आतां निमाणें आशिल्ल्या इश्टांक दवरन फ्रेंड्सांक धरन आसलो दुडू ताणें पुरो काबार केल्या उपरांत न्ही व्हड संकश्टांत तो भरता. आनी एका बटकाराच्या घरा एका कामाक तो रावता मोगोचे न्हू. आनी कामाक रावल्या उपरांत काम करता जेवंक नाका गिनाका न्ही. भूक लागता गिना भूक लागता मोगोचे न्हू. पूण कितेंय खाया म्हळ्यार ताका खावंक मेळटा गी. देवाचें उतर तें सांगता दुकराक घालच्यो सांगोपणी खावून हांव जियेतलो म्हूण चिंता पूण जाल्यारय ताका तें सयत मेळना. निमाणें शेकी ताका कितें जालें बूद आयली म्हणटा पळया मोगोचे न्हू. बूद आयिल्ल्या वेळार न्ही पळया ताची परिस्थिती चिंताजनक आसली न्ही. निमाणें ताका बूद आयली. कितें करता येताना ग्रस्त जावन गेल्लो पाटी येताना रित्या हातांनी खाली हातांनी तो पाटी येता कांय ना. येताना संतोषान गेल्लो न्ही दुडू आसतना संतोष पाटी येताना कांय ना रित्या हात खाली हातांनी पाटी येता मोगोचे न्हू. आनी ताका कळटा ताका कळटा हांव चुकोवन पडलो. ताचें अंतस्करण ताचें कोशेड ताचें काळीज ताका कांतोवंक लागता. हांव चुकोवन पडलो हांव देवा विरोधी हांवें सर्गींच्या बापा विरोधी हांवें चूक केली आनी म्हज्या संवसारी बापा विरोधी हांवें चूक केली देखून हांव कितें करता आतांच वेता न्ही. हांवें पाप धरलें हांवें पाताक केलें देखून आतांच वचून म्हज्या बापाय लागीं वेता. आनी कितें सांगता पळया लूक चॅप्टर 15 वर्स 18 to 19. लुकाचो शुभ वर्तमान अध्याय 15 ओळ 18 तावन 19 आमी काडया. हांव आतांच उठून म्हज्या बापाय जशें वेता आनी म्हणटा बाबा देवाचे आनी तुजे विरोध हांवें पाप धरले. कोणा विरोध देवाचे विरोध ताणें पाप धरले आनी बापाय विरोध ताणें पाप धरलें. तुवें म्हाका तुजो पूत म्हणून आपोवंक हांव योग्य न्हय. पळया तुवें तुजो हांव पूत म्हूण आपोवंक हांव योग्य न्हय. म्हाका तुज्या सांबाळाच्या मनशा मदलो एकलो म्हूण लेख. पळया तुज्या सांबाळाच्या मनशा मदलो एकलो म्हूण लेख म्हणटा. पळया न्ही कितें घडटा मोगोचे न्हू. पळया आतां तो येता गी ना आयिल्ल्या वेळार बापाय ताका दांडो काणून बसता गी व्हडलें बॅत काणून बसता गी तुका हांव बूद शिकयता न्ही तूं म्हणून बसता गी ना. कितें करता बापाय ताका खंय गेल्लोय तनकी करता गी बापाय ताची परिक्षा करता गी कांय तनकी करिना मोगोचे न्हू. सगळें सत कळीत आसा बापायक जाल्यार बापाय कितें करता पळया 20वी वळवास. अशें तो उठलो आनी आपल्या बापाय जशी पाटी भायर सरलो. पूत घरांतून पयस आसतनाच बापायन ताका देखलो ताचे काळे सुरसुरले. पळया मोगोचे न्हू हांगा आमकां कितें दिसून येता म्हळ्यार पूत घरांतून पयस आसतनाच ताचें काळीज सुरसुरले म्हणटा पयस आसतनाच. तर हांगा बापय पुताची वाट पळोवनूच आसलो. कितें करनासलो घरा लागीं दारा कडेन येता मिसन ना दारा कडेन आयल्या प्रमाण सांगोना तें पूत पयस आसतनाच बापायन ताका पळयलें मोगोचे न्हू. ताचें काळीज सुरसुरलें म्हणटा पळया तस परी मोगोचे न्हू. जेजू चुकोवन गेल्ल्या बोकऱ्याक राखोनूच आसता मोगोचे न्हू. वाट पळोवनूच आसता. एक दीस तो खंडीत पाटी येतलो म्हण खंडीत मोगोचे न्हू. आमचो सर्वेस्पोर देव आमकां दया दाखोवन राखोवन आसता खंय. जायते फावटी आमी चुकोवन वेता पूण आमकां कळीत ना म्हजो बाप राखोवन आसा म्हजो बरो गवळी म्हाका राखोवन आसा म्हण आमकां कळीत ना. पळया इजाया चॅप्टर 30 वर्स 18 आमी काडया. इजाया अध्याय 30 ओळ 18. इजाया चॅप्टर 30 वर्स 18 मागीर हांगा पाटी पूण सर्वेस्पोर तुमकां दया दाखोवंक वाट पळोवन आसा. पळया सर्वेस्पोर देव आमकां दया दाखोवंक वाट पळोवनूच आसा.
तुमची काकोळत करूंक तो उठता पळया आमची काकुळत करूंक तो उठता मोगचनो पळया देव कितें करून आसा काय आमकां दया दाखोवंक वाट पळोवन आसा आनी ताची काकुळत करूंक तो उठोवन तर पळय देव हर एक घडी म्हाका आनी तुका आमकां राखोवन आसा मोगचनो देखून आमी कितें करचें हांव सुकोवन पडलो म्हणून आमी पाटी येचें न्ही कित्याक देव तुका आपयता देव तुका राखोवन आसा म्हणटा आतां पाटी ये दावून वचून आतां बापाय कितें करता ताचे काळे सुरसुरले धांवन वचून पुताक ताणें वेंग मारली पळया मोगचनो धांवन वचून ताच्या पुताक कितें केलें काय ताणें वेंग मारली काय पटलून धरलें म्हणटा कोणी म्हणी ताची कसली ताणें केल्लीं कामां पळोवन ताची कृत्यां पळोवन ताका कोणी पटलून धरता आसलें की ना आसता तुवें घरा तुका रीग ना तुका घरा एंट्री ना कित्याक तितलें खोटेपण तूं आदार नायल्लें वेगळें वगडावलें आतां तुजें म्हणलें तुका काय ना कित्याक तुज्या काणगून तूं गेलोय न्ही आतां तुका काय ना घरांत रीग आसती ना पूण हांगा कितें करता बाप पटलून धरून वेंग मारता मोगचनो पळय ही जावन आसा वो आगाप्पे लाव म्हणटा आमी काय ह्या मोगांत कितें ना बापाच्या मोगांत भेदभाव म्हणलो ना कसलेंच मेळे म्हणलें ना ह्या मोगांत ना मोगचनो देखूनच आज म्हाकाय तुकाय ह्याच बऱ्या गोवळ्याच्या क्रिस्ताच्या मोगान आमकां सगळ्यांक आरावन धरला मोगचनो आमी सुकोवन पडल्या वेळार ताचो मोग आमकां कितें करून दवरता आरावन धरता वडलो आमी वाचलें न्ही पाद्रेबार सांगलें न्ही प्रद्वारण आदारलेली स्त्रिये कितें केलें तसले तिणें केल्ल्या करण्याक कसली शिक्षा तिका दिजे आसली गे ना निजायकी पळोवंक गेल्यार कसली शिक्षा तिका पात्रावन तिका जिवीशी मारी जे जेजूक पदवी आसली न्ही तिका जाल्यार पळया तिची जेजू कळीत आसा ती कसली ती तिणें काम केलां म्हूण जाल्यार जेजू पळया न्ही कितें म्हणटा कोणी भाये पाद्रेबार सांगलें नोडूल भाये देखून हांवें सांगलें भाये म्हणटाना मोगान सांगचें तें देखून हांवें सांगता केदाळे ताच्या मोगान ताका आरावन पटलून धरलें म्हणटा आमी भाये म्हणटा जोरान सांगलें गे भाये तुवें कितें केलें म्हणून ना भाये म्हणटा देखून मोग दाखयता मोग दाखोवन पळया मोगचनो आनी मुखार पाताक करी नाका म्हणटा मोगचनो देखून हांगाय तेंच इतली सूख ताणें केली जाल्यार ताका पटलून धरता आरावन धरता तितलेंच न्ही आनी कितें करता पळया मुखार 23 वास 22 सॉरी तवळ पुतान म्हणलें बाबा हांवें देवाचे आनी तुजे विरोध पापा धरले तुवें म्हाका तुजो पूत म्हणूंक हांव योग्य न्हय आनी तातूंत 22 पूण बापाय आपल्या साकरांक आपूण सांगी लागलो वेगे वसा आनी असल्यांतलो उत्तीम दगलो हाण ताका नेसया उत्तीम दगलो हाडनेसा पळय असल्या पैकी उत्तीम ताच्या बोटाक मुदी आनी पांयाक मोचे घाला पळय ह्या बोटाक मुदी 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 म्हणटाना कशें येता एक अधिकार न्ही अधिकाराचो संकेत मोगचनो पळय आनी ताच्या बोटांक मुदी घाला आनी पांयांक वाणो घाला सरबेसो एक पाडको हाण मारा खंयचो पाडको सरबेसो पाडको हाण मारा आमी खावन जेवन गमत करया कित्याक हो म्हजो पूत मोरण पावल्लो तो आतां जिवंत जाला सुकून गेल्लो तो आतां पाटी मेळ्ळा अशें फेस्ताचो दाबाजो सुरू जालो पळय मोगचनो हांगा आमकां कितें दिसून येता पाश्चाताप बघून म्हळ्यार पाताक रडून जिणी बदलतल्या एका पातक्याचेर सर्गी चड संतोश पावतलो म्हूण मोगचनो ह्यो 3 वपारी आमकां दाखोवन दिता न्ही एक वेचीक पुताची वपार आतां आमी आयकलें आनी सुकोवन गेल्ल्या बोकऱ्याची वपार आनी एक वपार आसा न्ही ती नाणें न्ही भायर पडल्या नाण्याची वपार आमकां दाखोवन दिता मोगचनो तेंय पळय ती वाचून काडया आमी ह्यो 3 वपारी सर्गार कितलो बापाक संतोश जाता म्हणून आमकां दाखोवन दिता मोगचनो सुकोवन गेल्ल्या बोकऱ्याची आतां लूक 15 या लूक 15:8-10 आमी काडया तशेंच कोण ती स्त्री आपणा लेगी आसलेल्या 10 नाण्यांतले एक भायर पडत जाल्यार देव पेटोवन घराक सरण ते मेळासर 17 सोदेना जायत ते मेळतस आपल्या इश्टिणेक आनी शेजारणीक आपूण ती म्हणटा पळय ते मेळटस न्ही आमी जाल्यार कितें खाली सुकोवन भायर पडल्यार सोदिना गे ना बरी मोलादीक वस्त चिंतया न्ही खाली भायर पडल्यार मेळटा आमी सर तें सोदता देखून हांवें केदाळे सांगचें एक दीस झाडीनातलें घर त्या दिसा सगळें झाडन नितळ जाता हांगा पडल्यार ते खंय थोडे फावटी खंय वचून पडटा लागीं पडुल्लें हांगा खंय गेलें आसलें काडन जल्माक जाणनातलें त्या मुल्यांत सारोणूच घालनातलें जड थंय काडन पुरा क्लीन करून घर एक नितळ जालें पुरो आनी की मेळूं ना राती न्हीदच ना मागीर तें मेळनातल्यार परतून मोदें उठोवन परतून तें कितें करूंक आसा परतून ते सोदूंक आसा पळय मोगचनो एक मोलादीक वस्तू पडली म्हणटाना कोणीच जावन दी मोगचनो ती मोलादीक वस्तू पडली म्हणटाना आमी जायते पटी कितें करता ती मेळटा आमी सर आमी सोदता मोगचनो पूण देवाच्या दिश्टीन आमी कोण जावन आसा देवाक आमी मोलादीक मोगचनो देवाच्या दिश्टीन हांव आनी तूं देवाक मस्त मोलादीक
मुखार म्हजे सांगाता संतोष पावा कित्याक भायर पडले नाणे म्हाका मेळ्ळे. पळया मुझे सांगता संतोष पावा भायर पडले नाणे म्हाका मेळ्ळा. तशेंच हांव तुमकां सांगता पाताक रडून जिणी बदलतल्या एक पातक्या विशयान सर्गी देवाचे दूत संतोष पावतले. पळया सर्गी देवाचे दूत कितें जातले की संतोष पावतले म्हणटा मोगाचें. पूण पळया देखून बरो गवळी आज आमचे सांगता आसतना आमकां कसली भिरांत गी कांय भिरांत ना. आमी सुकोवन पडल्यार आमकां कितें वाडटा आमकां तो पाटी आपोवन हाडटा की ना खंडीत तो पाटून पाटी आपोवन हाडटा मोगाचें. गवळ्याक हांवें आनी तुवें घट्ट धरूंक आसा मोगाचें. पळय आमी सोमी म्हजो गवळी आमचो गवळी कोण तसो आमचो बरो गवळी सोमी. सोमी म्हजो गवळी कितेंच म्हाका उणेना. सोमी संगी आसतना भिरांत म्हाका ना. सोमी म्हजो गवळी कितेंच म्हाका उणेना. सोमी संगी आसतना भिरांत म्हाका ना. तरणे पाचवेतण आसले कडेन सोरो म्हाका तो सोदून दिता. उदका लागीं व्हरून म्हाका तानेक मुझे तो पियूंक दिता. सोमी म्हजो गवळी कितेंच म्हाका उणेना. सोमी संगी आसतना भिरांत म्हाका ना. अशीर वाटेंतल्यान हांव चलताना मुझे बराबर मेटांक काडटा. कश्टांची वाट समकाताना म्हाका वाटवून तो मुखार वेता. सोमी म्हजो गवळी कितेंच म्हाका उणेना. सोमी संगी आसतना भिरांत म्हाका ना. मुजी सदांनीत जतन घेता. दुस्मानांतावन तो म्हाका राखता. मोगान पोशून संतुश्ट करता. जीवन मुझें तो नंदन करता. सोमी म्हजो गवळी कितेंच म्हाका उणेना. सोमी संगी आसतना भिरांत म्हाका ना. सोमी म्हजो गवळी कितेंच म्हाका उणेना. सोमी संगी आसतना भिरांत म्हाका ना. निमाणी एक ओळ वाचया मोगाचें आमचो सोमी कित्या खातीर आयिल्लो म्हणून. पळया लूक चॅप्टर 19 वर्स 10. लुकाचो शुभ वर्तमान अध्याय 19 ओळ 10. लूक चॅप्टर 19 वर्स 10. निजायकी मनशापूत सांडून गेल्ले सोदूंक आनी बचाव करूंक म्हूण आयला. पळया निजायकी मनशापूत आयिल्लो कित्याक सांडून गेल्ल्या बोकऱ्याक सोदूंक आनी बचाव करूंक म्हूण आयिल्लो मोगाचें. आमचो बरो गवळी देखून यस बऱ्या गवळ्याच्या हाताखाला आमी रावया. यस बऱ्या गवळ्याक आमी घट्ट धरया. एक पटी ताच्या हातांत आमी पडल्यार तो आमकां बिलकुल सोडून आमकां तो वचना. देखून ताका सोडून आमी वेचे नाका. सदांच ह्या जस बऱ्या गवळ्याक निमाणी घडी पर्यंत आमी विश्वासी रावया. तशें विश्वासी रावूंक तोच स्वामी जेजू क्रिस्त आमकां कृपा दिवन मागया. बापाचे पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवी आमेन.